विसवा उपरांत तुमकां येवकार. दोळ्यांक उदक लावन कामां करपाची कांय गरज ना. खरी शेतकाऱ्यांची चॅलेंज म्हळ्यार सरकारान शेतकाऱ्यांच्या नांवार तांच्यो जमनी करच्यो, कूळ मुणकारां मदीं लागींपण हाडचें, शेतकाऱ्यांक तांचो हक्क मेळपाक जाय, जाल्यारूच खऱ्या अर्थान आपले आप शेती जातली. सरकारान शेती वेवसाय खऱ्या अर्थान तेंको दिवपाक जाय म्हण कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे उलयला. आरडेक्सकोआ खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर कॅन्झील रॉड्रिगीस. एक गोष्ट लक्षांत दवरपाक जाय की हांव स्वता एक बॉर्न फार्मर, जशें तुवें म्हणिल्लें आसा, हांव अजुनूय शेतांत काम करतां, अजुनूय कुळागरांत शिकता. म्हाका ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी दोळ्यान उदक लावन दाखोवपाची गरज ना. कळ्ळें, मिनिस्टर एक दिसा खातीर देंवतले, दोन दिसां खातीर येवतले, मागीर कितें? ह्यो एक प्रश्न आसा, पूण आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन दॅट. म्हजें ह्या सगळ्यां खातीर एकूच मागणें आसा, आय म्हजे ह्या सगळ्या मिनिस्टरां कडेन मागणी आसा, जो खरोच जो आज शेतकार कितले वर्सां जावन ह्या जमनीची उदरनिर्वाह करत आयिल्लो आसा, ज्या शेताचेर हेणेन आपले पोट किंवां आपल्या भुरग्यांक आज शिक्षण घेतिल्लें आसा, त्यो जमनी तांच्या नांवाचेर करून दिवपा खातीर तुमी पयलो प्रयत्न करचो, आपोआप शेतां जातलीं अशेंच म्हाका सांगपाचें आसा. कूळ मुणकार कायदो, भाटकार हेजे भितर जवळीक हाडची आनी त्या भाटकारांक कन्विन्स करून ज्यो केसी ज्यो आसात त्यो केसी पयलू ज्यो आसात त्यो फाटी घेवन कोर्टाच्यो पायऱ्यो न चडता हांकां तांचो हक्क दिवचो. इतलेंच म्हजें मागणें. डेफिनेटली एग्रीकल्चर फार्मींग कमी जावपाचो आमी खुबशे जाण कारणीभूत आसात. कारण कितें आसा न्ही, सरकाराचो जो आधार जाय पडटा किंवां नैसर्गीक संपत्तींतल्यान काही गोश्टी शेतांनी कचप वता, मागीर तुगेले फातर भितर सरता, शक्रो भितर सरता, पूण तो शक्रो काडपाक गव्हर्मेंटा कडेन तशी यंत्रणां नाशिल्लीं आनी म्हणूनच काही कारणा खातीर हीं शेतां पाडंग उरिल्लीं आसात, शेताचे बांद फुटिल्ले आसात. म्हजें एक ल्हानशें उदाहरण दिता, म्हाका गोंय दिवाडे सारकेलें शेत आसा, आयज जवळ जवळ 9 वर्सां म्हाका तें रोवपाक मेळना कारण ताची बांद आज फुटिल्लो आसा. सरकाराचे आज कर्तव्य जावन आसा की हे बांद खंयचे पयलू बांदपाक जाय हाजेर आज निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी हे शेतकऱ्यांक रिलीफ दिवपाची गरज आसा. आमी शेत करतले, आमी शेत करतले, आमी शेत करतले, 2 दीस आमी शेत करतले आनी मागीर ते तशेंच उगड्या घालप, हे जावपाक जाय. परमनंट सोल्युशन जावपाक जाय. आज म्हजेच जर प्रिय मतदारसंघाचो जर विचार जर करीत जाल्यार फाटल्या 4.5 वर्सां जाल्लीं शेत पाडंग आशिल्लें. आय हॅव टेकन इनिशिएटिव्ह टू स्टार्ट दॅट फार्मींग, सुरू केलें, आज सातत्यान ताजेर पीक काडटा. मुखार हांवें केन्ना पब्लिसिटीन आयलें ना. मुखार आतां हांव शिमे पाणीन, आमचें चडशें गिमान नोव्हेंबरान सुरू जातलें. आज आमी त्या शेतकाऱ्यांक आमी एकठांय हाडून त्यो सगळ्यो कचप कवच्यो बिवच्यो सगळ्यो जाल्ल्यो पळय न्ही, तें सगळें वीड मशीन घालून निवळ करून दिल्लें आसा. मुखावर जेन्ना सिझन येतलो पळय ही शेतां रोवपाक घेतले, तेजे खातीर हे मंत्री शेतां रोवपाक शकना. मंत्र्यान कोणेन तरी बाबा एक एनजीओ मुखार हाडपाक जाय आनी एनजीओ मुखार हाडले नंतर तांकां साधन सुविधा प्रोवायड करपाची गरज आसा. त्यो काही गोश्टी पयलू जावपाक